पण आम्ही जे चाचपणी केली आहे ते दिसून येता की खंय तरी हे षडयंत्र आमच्या विरुद्ध रचले गेले कडेन आसा। म्हागे घराक 7 दिसांचो गणपती आसलो, जे टायमार तेजेर अटॅक जालो त्या टायमार हांव म्हाज्या घराक आरती जावं पुजा किंवा गणपती पावपाच्या हेतून भितर व्यस्त आसलो। हांव खंयच्याय अर्थान त्या जाग्यार त्या वेळाचेर थंय पावोन ताका अटॅक करपाक शकता। तेणी अभिजिताचें नांव घेतलें आनी म्हाजेंय नांव घेतलें। सो हांव अभिजीत खंय आनी हांव खंय, तो एक विरुद्ध पार्टीचो, हांव वेगळ्या पार्टीचो। ते खंय तरी आमचे कार्यकर्ते म्हणजे दिशाभूल करून एक वेगळं एक निर्माण करपाचो, मतभेद निर्माण करपाचो एक षडयंत्र जावन आसा। आतां हेजी चवकशी सखोल चवकशी जी आसा ती पुलीस माध्यमांतल्यान जावची अशी आमची भारतीय जनता पक्षाची मागणी आसा, म्हाजी स्वताची मागणी आसा। सुभाष फळदेसाचो काल जो कार्यक्रम आसलो नियोजीत, तो नियोजीत कार्यक्रम जाणून बुजून हो षडयंत्र रचला। कारण ज्या वेळाचेर तेणें आपल्या स्टेटमेंटाक म्हणले कडेन आसा की आपूण 20 मिनटां तिळामार रावलो, त्या वेळाचेर सुभाष फळदेसाचो कार्यक्रम हो तिळामार आसलो, तेजे नंतरचो कार्यक्रम जो आसलो तो रिवण आसलो, तेजे नंतर काजरां आनी मागीर नेत्रावळी अशें नियोजन तेगे आसलें। आनी त्या दरम्यान थंय इन्सिडंट घडलो। अदरवायज तांकां हें दाखोवपाक जाय आसलें की सुभाष फळदेसाय खंय तरी येयला आनी तेजे मनशांनी आपल्यार अटॅक केलो आनी हे जो प्रोपोगंडा करपाक आसलो, पूण तेजो तो प्रयत्न जो आसलो तो फेल जालो कडेन आसा। आनी थंय खंय तरी यूथ करपाक लागून म्हाजें नांव थंय मदीं घेतले कडेन आसा आनी सुभाष फळदेसाय बरोबर हांव काम करता हें लोकांक दाखोवन एक मिसगायड करून। अरे राजेश, ज्या इन्सिडेंटाक आमी उल्लेख केला जो मार आमकां ही सूज आसा आयज जो तिसरे दीस देंवल्या, तूं म्हणटा की मार कांय लागली ना। जे पोलीस डिपार्टमेंटातले PI DYSP किंवा तूं म्हणटा की सुभाष फळदेसाय ज्या स्पॉटार आयलो तो आसलो मरे थंय, ताका विचारपाचें तुवें। जे एम्ब्युलन्सान घालून आमकां डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाक एक्सरे काडपा खातीर व्हेले की अमित नायकान हे सगळे रचले, एम्ब्युलन्स हांवें हाडली। त्या जाग्यार इतले जे पोलीस फोर्स आयले, गांवचे लोक आसले, सुभाष फळदेसाय पावलो, हे सगळे हांवें प्लॅन केले। जाल्यार तूं कोणाक रावला? केप्यां वच मरे, केपेच्या PIक सांग मुखार DYSP मेळटलो, सांग मरे की आपल्या कडेन सगळे प्रूफ आसा, हे पळय अमित नायकानूच रचला, कोणा